हाँ घाट हाडायले एक रिजना लागू अच्छा दिस जाले हिंगा तुमकां हूस पाल ना म्हूण तुम जाणाय आनी म्हाका सांगता ते आतां की सोल्युशन हाडला आनी वयलो घाल ते इतले डीप हूस गेला आनी सोल्युशन तेंक लागता तुमी सांगाय मरे आरे हांव कितें म्हणटा एक सोल्युशन म्हणलो कितें लासोन मुगे व्यूज प्रमाणे हो लासोन गेलो पूण बरो गोबोर जाय न्ही तुमकां पालना जाल्यार उजो तुमी उदो मारप वयलें उदो मारताय म्हळ्यार धुंवर आमकां कुर्तो करा मांड करा आनी तशें तुमकां उज पालना चार दीस जाल्यार तुमी आनी आनी गाडी हांव मार्गांव सांगता दोन गाडी हाली कोण गेले आमी रोडार हाडायलाय त्यो तेन दीस पडना भाभी तागू हेर सगळे दीस पडटा गा हांव कितें म्हणटा हें पळय सोल्युशन काबा करे उज पालोयाय ना जाल्यार उज लासून वचली कितें सोल्युशन मागीर हाडाय ना जाल्यार आमी एक गाडी आमी घेवपा नाय तुमगे कचरो आमी आतां गाणी घेवपाची तुमकां लागना तो धुंवर धुंवर आमकां मायणां कुठ तरी हय हो इफेक्ट कितें लोकां हो तुमी वचून मायण चर्चीको चोयलो जाय तूं जाल्यार सामको धुंवर आख्खो पॅक जालो आसा थिंगा कांय दिसता पूण वचोन हे दोंगरा ते सायडीन गेले जाल्यार हांव हांव मुगे आनी हें इतलें जालां आसतणो म्हाका दिसना सीएमाक कांय जाल्लो हिंगेन जोवपाक हेल्थूय ना सीएमाक एक मुगे मागणें यो आनी पूल सायडीचें चोय आमी कुर्तोकार आनी हो मायणकार कितलें दूख भोगताय ते आनी तुमकां जायना वचोन सोडे सोंडे उजला आसली काबार जाय न्ही गोबर जायना आसली म्हाका दिसना उज तरी लागल्यार तो धुंवर इल्लो कमी जातलो उदक मारप म्हळ्यार आनी धुंवर मायज जाता आनी मातशें तुमकां आमी गाडी हाडाय तुम टील येवप तुमगे हें सॉल्व जाले शिवाय आमी गाडी तुमगे हिंग घेवपा नाय गार्बेज आशिल्ली ती क्लियर करता म्हूण व्हडले व्हडले हांग गेल्ले टुरा गेल्ले मिनिस्टर गेले ते टॉमाचे आनी आतां हे टॉमा तो उजो पेटले ते मिनिस्टर टायम घेतात हे उजो कसो पालोवपाक ते आनी टुरा वचपाक तेंकां आपोया मरे तेणें ट्रेनींग घेतिल्ली आं हो आनी शिरोडेचो एमएलए आशिल्लो इंडस्ट्री मिनिस्टर आशिल्लो तेणेंय ट्रेनींग लागी आसा तो तेका पळय हो उजो पालोवपाक आसतो तो ट्रेनींग घेवन आयले आनी ते वचून आनी एक मॅडिकल टीम हाडपाची हांगा मुन्सिपालिटीन आनी कन्सल्ट हांगा डिपार्टमेंटान हेल्थ मिनिस्टरान येवन पळोवपाचें हांगा लोकांलें हेल्थ कितें जालें तें पळोवपाक जाय आशिल्लें घर घरांनी वचून ना तेंकां दुसरे कडेन शिफ्ट करचें मुन्सिपालिटी कॉस्टाचेर दुसरे कडेन तेंकां अरेंजमेंट करचो अशेंच धुंवरान मारप रातीचें सगळे कावन्सिलर सगळे एमएलए सगळे मिनिस्टर घर घरांनी न्हिदल्यात लोकांनी कितें करपाचें तेंकां कितें जाय इमिजियेट दिया मरे तेंकां आनी खंय रिफर करात स्टेडियमाचेर रिफर करात तेंकां ट्रिटमेंट दिया थंय मॅडिकल टीम येवन पळयात लोकांक न्हिदान कशें पडटली हांव आतां एक मिनीट अशें येत जाल्यार फुगार जाता मरे आनी इतलो लोक आहा आनी तेंकां कंपन्सेशन दिवपाक जाय तेंकां पेंट बिंट सगळो काड जाला घरा सगळे ते स्पॉटार गेल्या तुमी उबी रावपा तुका मेळपा ना ते सायडीन उजो मरे मागे मायंड पावला मायंड पावला मायंड पावला ना म्हूण हेल्थ येयलो ना अजून हेल्थ डिपार्टमेंटान येवन लोकांक पयलीं चोवपा जाल्ले बाबा हो धुंवर लोकांक बरो हो वायट हेल्थ डिपार्टमेंट एक दोतोर ना सकल मेडिकल टीम सकल सकल चोवपाक गेल्या मायणा आनी गांधी रोडार गांधी रोडार साबराता दोतोर ना आनी एक्शन घेया आनी हांव कितें म्हणटा हो तेंको जर मुन्सिपालिटीको जर सोल्युशन सॉल्व करूंक जायना तर आनी कित्याक कोतरान घालप फोमेंदो हत्या म्हणटा फोमेंदो हें कोता फोमेंदो जर तेंकां फोमेंदो जर तुमगे जायना सोल्युशन चड घाले तेका दुसरो आनी कोणाको ना आनी हांव मागोता हो कोतरो हिंगा काडचो आज सांग